अंकोला तालुक्यातल्या रामनगोळी हांगासरल्या जंगलात एका अज्ञात स्थळाचेर बेवारस पद्धतीन एक स्क्रिटा कंपनीची कार पार्क केल्ली असल्याची माहिती अंकोला पोलिसांका स्थानिक लोकांनी दिली। त्यानुसार अंकोला पोलिसांनी काल संध्याकाळी घटनास्थळाचेर वचून त्या कारेची पाहणी केली असता त्या कारेची डिक्की तसेच बोनेट आसा ते ओपन आशिल्ले, तसेच सीट आसले ते सीट फाटिल्ल्या अवस्थेत आशिल्ले, तसेच दरवाजे आसात ते दरवाजांची काचाही तुटलेल्या अवस्थेत ही कार आशिल्ली। ज्या वेळाचेर ह्या कारेची पोलिसांनी पाहणी केली असता त्या कारेच्या आत एक लोखंडी बॉक्स मेळ्ळलो आणि त्या लोखंडी बॉक्सात तब्बल 1,15,00,000 रुपये आशिल्ले। ही कॅश आसा ती पोलिसांनी जप्त केली आसा, तसेच ही कार आसा ती कारही पोलिसांनी जप्त केली आसात। मात्र एवढी मोठी रक्कम आसा ती रक्कम या कारीत येली कशी हेजो तपास सध्या पोलीस करीत आसात। पोलिसांका दुसरी एक महत्त्वाची माहिती मेळ्ळी आसा की ह्या ज्या कारी खातीर जो नंबर यूज केल्लो आसा तो नंबरही बनावट आसल्या कारणान या प्रकरणाचे गूढ हे वाढलेले आसात। त्या दृष्टीन अंकोलाचे पोलीस आसात ते पोलीस तपास करीत आसात। राष्ट्रीय महामार्गाले जे CCTV आसात किंवा त्या परिसरातले CCTV कॅमेरे आसात तेची ती तपासणी करीत आसात। नेमको हो प्रकार काय याविषयी पोलिसांकाच प्रश्नचिन्ह निर्माण झाले आसात। तेका लागून पोलीस या दृष्टिकोनातल्यान आपलो तपास चालू केल्लो आसात। प्रुडंटा खातीर प्रमोद पोंडे। Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.